देवबापा आमची मौना तूं उगडापी कर. तुज्या सत्म्या वरवीं तूं आमकां चलय. तुज्या विजडमांत आमकां बोरसोन मागता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन. देवबापाक अर्घ. 1 Peter chapter 2 verses 11. भो प्रितीच्या भयणीनो, हांव तुमकां असो उलो करता. तुमी परदेशी आनी वाटसूर देखून आत्म्याचेर झूज करतात त्यो कुडीच्यो वोंडावण्यो सोडून दियात. Beloved, I beseech you as strangers and pilgrims, abstain from fleshly lusts which war against the soul. हांगा आत्मो आनी सोल कोंकणींत आत्मो बरयला आनी एक्चुअली प्राण जावपाक जाय. सोल आनी स्पिरीट, बॉडी सोल आनी स्पिरीट जावन आसा. कोंकणींत प्राण जावपाक जाय जाल्यार आत्मो जावन बरयला. समजून घेवपाक जाय. बरयता आसल्यान ट्रान्सलेट करता तशें बरोवन सोडला. ह्या वेळार आमी आयकया. बायबल सांगता आसा मोगाचेनो, ह्या संवसारांत आमी एक वाटसुरे आनी परदेशी. कोणाक बरयला? देवाच्या भुरग्यांक बरयला. ह्या संवसारांत आमी वाटसुरे आनी परदेशी. ताका लागून ह्या संवसारांत एक झूज आसा. तुज्या रक्तमासाच्या कुडीच्या वाटयेंतल्यान, तुज्या फ्लॅशांतल्यान तुज्या सोलाचेर एक झूज आसा. तुज्या प्राणाचेर एक झूज आसा. ताका लागून तुवें ह्या संवसारांत चड सांबाळून देवाच्या कृपेंत, देवाच्या आत्म्याच्या आदारान त्या झुजांत तुवें जैतेवंत जावन तुवें जियोंक जाय. आज देव आमच्या भायर ना. देव आमच्या सोवे, आमच्या भितर, आमच्या थंय जियेत आसा. त्या पासून देवबापाक अर्घ. मोगाचेनो, तुज्या प्राणाच्या आड, तुज्या सोलाच्या आड झुजता त्या झुजांत तुवें जेजू क्रिस्ता सोवे ह्या परदेशांत, तूं एलियन ह्या संवसारांत सांगता आसा. ह्या संवसारांत तूं एक परदेशी, एक वाटसुरो कसो. तस जाल्यार आमचो काशा गांव खंय आसा? हय, सर्ग आमचो काशा गांव. सर्ग आमचो काशा गांव. ताचे पासून देवान आमकां थोड्या काळा पासून रक्तमासाच्या कुडींत ह्या संवसारांत जियोंक धाडलां आमकां. ह्या संवसारांत कित्याक सांगल्यार बायबल सांगता आसा संवसार रचच्याकी आदी आमी देवा सोवे आसा वचून. Ephesians chapter 1 verses 4 सांगता आसा देवान संवसाराची बुनियाद घालच्याक पयलें, संवसार रचच्याकी आदींच आमकां ताणें विसून काडला. पळय, वाचून पळयात. संवसार रचचे आदी ताणें क्रिस्ता सोवे आमकां माये मोगान विचून काडली आनी पातकां मेकळी ताचे मुखार आसूं आमी. Just as he chose us in him before the foundation of the world, that we should be holy and without blame before him in love. जेजू क्रिस्ता सवे देवा मुखार खतावीन आनी भाग्यवंत जावन जियोवच्या पासून देवा बापान आमकां जेजू क्रिस्ता सवे संवसार रचच्या आदी, संवसाराक बुनियाद घालच्या पयल्यान देवान आमकां विसरून काडलें. तस जाल्यार संवसाराची बुनियाद घालच्याक पयलीं आमी खंय आसले? सरकार देव खंय? आतांय आसात आमी न्हू. सारकें सांगचें जाल्यार देवान आमी देवा सोवे आसात. ताजे उपरांत देव सांगता आसा जेनेसीस चॅप्टर 1:26 ताणेंच आमकां रचला ताज्या सारक्यान आनी ताज्या रुपान. 1:26 देवान आमकां रचला ताज्या सारक्यान आनी ताज्या रुपान. ताज्या सोयीबाचे आमी. तो पवित्र, आमी पवित्र. तो रायचस, आमी रायचस. तो मोगाळ, आमी मोगाळ. देवाच्या संपूर्ण सोयीबान, देवाच्या संपूर्ण देवान आमकां रचला. जाल्यार तशें आमी नात कित्याक पासून आज? देवाचे सोयीब आमचे भितर आज दिसना. देवाच्या सोयीबा बदलाक दुसरे सोयीब आमकां दिसता आसा आज. सारकें? बायबल सांगता आसा मनशान पाताक केला ताका लागून मनीस पातकाचो गुलाम जाला. सांग. जॉन चॅप्टर 8 बरयल्लेलें आसा 34. कोण पाताक करता तो पातकाचो गुलाम जाता. कोण पाताक करता तो पातकाचो स्लेव. बायबल हांगा अशें सांगता आसा कोण पाताक करता तो पातकाचो गुलाम जाता. तस जाल्यार मनीस केन्ना पाताक करता, सगळे मनीस पातकाचे गुलाम जाले. गुलाम घरांत उरना,
तो घरांतलो भायर ताका घरांतलो भायर रावपाक पडटा. तशेंच आमी पाताक केल्ले तेन्ना देवाच्या घरांतल्यान भायर जाले. कित्याक लागून आमी पातकाचे गुलाम जाले. कोण पाताक करता पातकाचो गुलाम, तर एका मनशान केल्ल्या पातकाक लागून सगळे मनीस पातकी जाले सांगता आसा. आदावान केल्ल्या पातकाक लागून आदावांची रक्तमासाच्या वाटयेन आमी ताजी संतत जाल्ल्या वरवीं एका मनशाच्या पातकाक लागून आमी सगळे पातकी जाले, सगळे मरणा बंदाक आयले, सगळे पातकाचे गुलाम जाले, सगळे देवाच्या घरांतल्यान भायर सरले. आमी देवाच्या महिमेंतल्यान भायर सरले. तर पातकाक लागून आमी देवाच्या महिमेंतल्यान पयस सरल्या, पातकाचे गुलाम जाल्या. देवाच्या घरांत आज आमकां जागो ना. जाल्यार बायबल सांगता आसा पूत तुमकां सुटका दीत जाल्यार, पूत सांगल्यार जेजू क्रिस्त, जेजू क्रिस्त तुमकां सुटका दीत जाल्यार खरी सुटका तुमकां मेळटली. तुमकां पातकांतल्यान सुटका मेळटली. पातकांतल्यान सुटका मेळ्ळी जाल्यार जेजू क्रिस्ताचो वे तुमी देवाचे पूत जातले. तुमी देवाचे पूत जाल्यार देवाच्या घरांत तुमकां जागो मेळटलो. हाचो अर्थ असो जावन आसा. मोगाच्या भावना आनी भयणीनो, आज ह्या संवसारांत जायते जण आमी आसा. बायबल सांगता आसा तुमी जाल्यार सर्गीचे सिटीजन सांगता आसा. तुमी सर्गीचे नागरीक. फिलिपियन्स चॅप्टर 3 वर्सेस 20. पूण आमचो खाशा दीस स्वर्गार आसा आनी स्वर्गार तावनूच आमच्या सोडवणदाराक सोम्या जेजू क्रिस्ताक आमी आशेवन रावता. For our citizenship is in heaven, from which we also eagerly wait for the Savior, the Lord Jesus Christ. आमी ओत्रेगान आमी राखून रावता आसाव, आमी राखता आसाव सर्गार तावन येता त्या जेजू क्रिस्ता पासून. आमी सगळे जेजू क्रिस्ता सवे सर्गींचे नागरीक जावंचो. सिटीजनशीप आमची सर्गार आहा. कोणाचेर वावर दवरल्यांक? कोणाक राखून कोण राखून रावल्यात? कोणे जेजू क्रिस्ताक सोमी सोडवंदार धनी जावन मानून घेतला. जेजू क्रिस्ताचो वे उदकांत आनी आत्म्यान नव्यान जल्मून जेजू क्रिस्ताचो वे देवाची भुरगीं जाल्यान, सर्गींची नागरीक जाल्यान, देवाच्या घरांत एका वेळार एका खालार आमी पातकाक लागून गुलाम जावन भायर सरलेली जेजू क्रिस्ता वरवीं सोडवण मेळोवन देवाची भुरगीं जाल्यान तांकां सर्गींच्या राजांत परत्यान जागो मेळ्ळा. तांकां देवाच्या राजांत तांकां देवान तांकां जागो दिला. जेजू क्रिस्तांतय जेजू क्रिस्तांतय ती परत्यान जेजू सारकी जावन नव्यान देवाचो पूत जेजू क्रिस्त आमी देवाचे पूत जावन नव्यान आत्म्यांत आमी जल्माल्या. ताका लागून आमचें नांव जिविताच्या बुकाचेर बरयलां. आमी जेजू क्रिस्ताचो वे देवाची भुरगीं. कोणें जेजू क्रिस्ताक सोमी सोडवंदार धनी जावन मानून घेतला तांकां. मोगाचेरो ह्या संवसारांत कोणायकी सुवात ना. ह्या संवसारांत कोण आतां आमी भावार्थी जेजू क्रिस्ताचेर भावार्थ दवरून आमी जियेत आसा. आमचो सुवात खंय आसा? स्वर्गारा. कित्याक जॉन चॅप्टर 14 सांगला, पळयात देवाचेर भावार्थ दवरात, म्हजेर भावार्थ दवरात. हांव बापाच्या घरा येता आसा, थंय तुमकां आनी आमकां एक बरो सुवात हांव तयार करता. हांव परत्यान येतलो आनी हांव तुमकां परत्यान हांव खंय आसा थंय व्हरतलो. आमी ससनाच्या ससनाक थंय जियेतले आमचो. हो बरोसो आमचो. Let not your heart be troubled. You believe in God, believe also in me. In my Father's house are many mansions. If it were not so, I would have told you. I go to prepare a place for you. And if I go and prepare a place for you, I will come again and receive you to myself. Where I am, there you may be also. हालेलुया. तुमची काळजां उचांबळ जावं दिवं नाकात. देवाचेर विश्वास दवरतात तसोच म्हजेरूय दवरात. म्हज्या बापाच्या घरांत रावून पुष्कळ सुवात आसा.
अशें न्हय आसलें जाल्यार हांव तुमकां स्वाद तयार करूंक येता म्हूण तुमकां सांगतलो आसलो आनी वचून तुमकां स्वाद तयार केल्या उपरांत हांव नव्यान येतलो आनी तुमकां म्हजेशी व्हरतलो अशें जंय हांव आसा थंय तुमी आसतल्यात. खंय जेजू क्रिस्त आसा थंय आमी आसूंक जाय ही देवाची खुशी. ताजे पसून तूं जेजू क्रिस्त सांगता आसा तुमची काळजां सांबळ जावची नाका. कोण जेजू क्रिस्ताचो भावार्थान जियेता ताजे काळीज सांबळ ना. ताका खबर आसा हे जिवीत जाताच हांव जेजू क्रिस्ताचो देवान म्हाका तयार केल्ल्या त्या सुवातेर जेजू क्रिस्ताचो हांव येतलो आनी हांव जेजूकय जियेता थंय हांव ससनाच्या ससनाक ताज्या मोहिमेन जियेतलो. बायबल सांगता आसा स्वर्गार पुष्कळ सुवात आसा. मेन्शन सांगल्यार आसा न्हू. कुडां सांगले थोड्या ते कुडां आसा सांग बरल्यात. कूड सांगले तेन्ना आमकां चिंतूक येता ते बॉम्बे कुडां आसात न्हू. बेश्टेक पेट दवर न्हू खाली. कूड सांगले तेन्ना लॉज उगडास येता. घरच्या फाटल्यान भाड्याक दिवंक लॉज दवरतात. एक फॅन घालून आसतात ते कांय आसना बेश्टें एक टॅप कितें आसता तसलें न्हय. मोगाचें न्हू आज हे सारकें समजून घेता आसा वय जाल्यार तुमी कितलेय व्हडलें हांगा पॅलेस आसतली. इंडिया भितर व्हडली एक पॅलेस आहा खंय 1500 crores बॉम्बेत. आनी खंय व्हडली व्हडली पॅलेस आसा. मैसूर पॅलेस आसा आनी खंय राजस्थान जयपूर पॅलेस आसा. व्हडली व्हडली पॅलेस आसा. संवसारा भितर व्हडली व्हडली पॅलेस आसा. ती पॅलेसां मनशाच्या हातांनी बांदली. तुट्टात फुट्टात ताका इतलींच वर्सां देव रावता त्या सुवातेर. मोगाचें न्हू आमच्यान चिंतूंक जायना तसली. ससनाच्या मोहिमेन भरलेली एक आशिर्वादी जाल्लो एका सगळ्या ह्या संवसाराच्या उतरांतल्यान आमकां सांगूंक जायना तसलो एक मोहिमेहून जागो मोगाचें न्हू सर्गार ताज्या भुरग्यांक देवा बापान तयार केला जेजू क्रिस्ता वरवीं. आज आमची काळजां उसांबळ जाल्यात. कित्याक मनीस सदांच उसांबळ. कितें खावचें, कितें जेवचें, कितें न्हेसचें, कितें पांगरचें. मोगाचें न्हू ह्या संवसारा भितर ससनाच्या ससनाक कोणाक जिवंक जायना. एक सर्गार आनी एक खंय संवसारान ना. संवसारान दवरनात तुका. एक सर्गार नाजाल्यार इफेर ना तेमकोडात. संवसारा भितर दवरता म्हूण सांगना देव ससनाक कोणाक दवरना. बायबल सांगता आसा जॉन चॅप्टर 5:29 दोगांयचें रिजरेक्शन जातलें. एकलो सर्गार जियोंक आनी एकल्यान समजून घेवपाक जाय ससनाच्या ससनाक उज्यांत देवसराक तयार करलो त्या जाग्याक. रिजरेक्शन दोगांयच्या वाचून पड. And come forth those who have done good to the resurrection of life, and those who have done evil to the resurrection of condemnation. जाणी बरें केलां ती जिवीत भोगूंक आनी जाणी वायट केलां ती कास्त सोसून उठ्ठली असलो वेळ येवचो जालो. पळय दोगांयचें रिजरेक्शन आहा. उडासोर आतां संवसारान कांय उरना. एक जेजू क्रिस्ताचो रावल्यार जेजू क्रिस्ताच्या रक्तान दोंडी तळजात जेजू क्रिस्ताच्या एकवटान नोवीर आसना जाल्यार तूं सर्गार ताज्या मोहिमेंत जेजू तुका व्हरोंक येतलो. आमी येयल्ल्या वेळा पयले फिलिपियन्स चॅप्टर 3:20 वाचला. जेजूक आमी राखून आसाव. जेजू क्रिस्ताच्या हेण्याक कितलीं जाणां रक्त आसात म्हाका खबर ना. मोगाचें न्हू ते एक एकल्याचे पर्सनल कितले हात जाल्यार सगळे हात उबारतले. मागीर हांवें पातकांत पडल्यार हांव कारण जातलो. तुमकां पातकांत गेला सांगून बेश्टे हात उबार. तुमचे भितर तुमी डिसायड करात. सदां तयार रावात. मोगाचें न्हू आमी कशी हर एका दिसा एक बायबल सांगता आसा एक व्हंकल तयार जाल्ल्या भशेन आमी तयार जावंक जाय क्रिस्ताक मेळोंक जाय. व्हंकल कशी तयार जाता खबर आहा. व्हंकलेक खबर आसा दादल्यांक खबर ना. वयकय तुवें खंय पळयला व्हंकल न्हेसतना तुजी व्हंकल न्हेसतना तूं गेला थंय. व्हंकलेक न्हेसल्या उपरांत पळयला काज जाल्या उपरांत. न्हेसतना पळोवंक ना. तुवें न्हेसतना पळोवंक गेल्यार तुका तापडा पडटात.
व्हंकले कितले बरे करून न्हेसयतात आसा न्हू. व्हंकल न्हवऱ्याक मेळोन कशी सकाळीं उठोवन तोंड धुयनासतना कशी व्हंकल दिश्टीक पडले कशें जायत, परिस्थिती कशी आसतली. तशें ना, न्हवरो येता आसतना व्हंकल न्हेसलेली जाय की. तशें आमी मोगाचें न्हू खता विनांनी बागेवन जावन देवा मुखार जेजूच्या रक्तान धुवन दिता ताजे मुखार आसूंक जाय सदांच. सांगल्यार पातका विणें हांवें आनी तुवें जियोंक जाय. मोगाचें न्हू आज ह्या संवसारा भितर पातका विणें जियोंक आमकां जातलें हांव ना सांगना. ताजे बसून देवान आमकां कृपा दिल्या, ताजे बसून आमकां देवान ताजो महिमेवंत आत्मा आमचे भितर धाडला. तो आत्मो हर एक फावटी पातकाची ताळणी आयिल्ल्या तेन्ना तुका तो उगडास करता, पुता दुवे हें करनाका. तें केलें जाल्यारय तो सांगता आसा आतां मोन बदल, त्या पातकाक फाट कर आनी परत्यान तें तूं हांव करिना सांगून तूं बापाक सांग. सारकें न्हू. सदां तो मोगाळ आत्मो म्हज्यान तुजें सांगता रावून मोगाचेर जायते फावटी आमी ह्या पाताक जालें ह्या अस्कतकाय आयली आमी चिंता कितें सांगून जालें काबार जालें आनी मुखार हांव एक पाताक कंदल्यार पडलो ना. खंयचेय पाताक कितले व्हडले पाताक जावं म्हाका कर आम सांगना. पाताक करूंक कोणाकय एनकरेज करना. पातकाचे चिंताप सयत घेनाकात. जाल्यारय चुकल्यार आमी त्याच घडये देवाच्या कृपेन आमकां आदार दिता तो पवित्र आत्मा आमचे भितर आसा. त्याच पवित्र आत्म्याच्या आदारान जेजू क्रिस्ताच्या नांवान देवा बापा लागीं बोगसणे मागले तेन्ना आमकां देवाच्या कृपेन जेजून 2024 वर्सां पयलीं त्या कुर्साचेर दिल्ले बोगसणे आमी घेतले आनी आमी आमची पातकां बोगसून आमी नितळ आनी पवित्र जातले. देवा कारगा मोगाचें न्हू. त्या पासून तूं पाताक करूंक जाय सांगना. पाताक जाल्यारय आमी देवाचे कृपेन त्या पातकांतले भायर सरोंक आनी एक फावटी पाताक करनासतना रावंक देव आमकां कृपा दिता. ह्या वेळार आमी स्वर्गीचे नागरीक. हांवें सांगलें दोगांयकी रिजरेक्शन आसतलें. एकल्याक रिजरेक्शन आसतलें जेजूचेर बावाड दवरून जेजूच्या येण्याक राखून आसात आनी ताज्या मोहिमेंत जागो तयार केला त्या जाग्याक वचूंक. दुसरी जेजू क्रिस्ताचेर बावाड दवरनासतना क्रिस्ताच्या आड देवाच्या आड गेल्ली ती ससनाच्या खास्त भोगूंक त्या सुवातेर वचूंक जिवंत उठ्ठेली. मोगाचें न्हू. पाताक केल्ल्या मनशाक जिवंत उठ्ठेली तांकांय जिवीत आसतलें वय. तेय ससनाच्या ससनाक जियेतले इफेरनात उज्या भितर वळवळ्या भितर थांबाणांतल्या उज्या भितर ते जियेता आसात. आमी जियेता आसा देवाच्या जिवितांत ससनाच्या ससनाक सर्गार ताच्या मोहिमेंत. हालेलुया. मोगाच्या भावनेन भयणीनो ह्या संवसारा भितर आज आमी देवाची भुरगीं. बायबल सांगता आसा ह्या संवसारांत देवान आज आमकां ताजी भुरगीं जावन दवरला. आमी वाचया ह्या वेळार 2 Corinthians chapter 5 verses 20. Then we are ambassadors of Christ, as though God did beseech you by us. We pray you in Christ's stead, but ye reconciled to God. तोच आमी क्रिस्ताचे प्रतिनिधी आमचे उद्देशी खूद देव तुमकां उलो करता. क्रिस्ताच्या नांवान आमी तुमकां अशी विनंती करता देवाचे बेगीन परतून येयात. बायबल सांगता आसा ह्या वेळार खरें सांगता आसा आमी जेजू क्रिस्ता सवे एम्बेसिडर्स सांगल्यार आसा न्हू प्रतिनिधी सांगून अर्थ रेप्रेजेंट करचे. सांगल्यार इंडिया भितर अमेरिकाचो एम्बेसिडर आसा वय जाल्यार तो इंडियाचो सिटीजन न्ही. आयकात. अमेरिकाचो एम्बेसिडर इंडिया भितर आसा. इंडियाचो सिटीजन न्ही तो. खंयचो सिटीजन तो? अमेरिकेचो. तो रिप्रेजेंट करता आसा अमेरिकाक. सारकें न्हू. आमी तशेंच ह्या संवसारांत जेजू क्रिस्ता देवाचे पूत जाल्ले तेन्ना आमी रिप्रेजेंट करता आसा. आमी प्रतिनिधी जावन आसा देवाचे जेजू क्रिस्ता वरवीं ह्या संवसारांत. ह्या संवसाराचे न्ही आमी रिप्रेजेंट करता आसा. आमी देवाचे प्रतिनिधी सांगून देवा पासत आमी ह्या संवसारांत आसा. देवाच्या पुताच्या जाग्याचेर ह्या सुवातेर आसा. देवा पासत आमी उलयतले. देवा पासत आमी डील करतले. वय न्ही. हय. आनी आमकां
आतां हांगासो एक एम्बेसेडर आसा ताका पगार कोण दिता? इंडिया दिता, अमेरिका दिता? अमेरिका दिता. सगळी फॅसिलिटी अमेरिकाची ताका. सगळे आतां एम्बेसेडर कितें अटॅक जाल्यार अमेरिका येवन प्रोटेक्ट करता तांकां. तशेंच मोगाचें न्हू, आमी तांचे सिटीजनशीप आमकां मेळ्ळ्या वरवीं आमचें किंगडम हांगाचें न्हय मोगाचें न्हू. आमचें किंगडम आमचें सगळें आसा न्हू सर्गाचें. कित्याक सांगल्यार आमी सर्गीचे नागरीक जाल्ल्या वरवीं, देवाचे पूत जाल्ल्या वरवीं देवान आमकां राखोवंक आनी सांबाळूंक बायबल सांगता आसा आपल्या बुडव्यांक ताणें हुकूम दिल्या. तुज्या सगळ्या वाटांनी तुका राखोवंक, तुजे पांय फातराक आदळनाशें सांबाळूंक देवान आपल्या बुडव्यांक ह्या संवसारांत हुकूम दिल्या. बुडवे खंयचे? एंजल्स खंयचे? देवाचे सर्गा वयले ते ह्या संवसारांत आयल्यात. कोणा बसत? आमचे बसत आयल्यात. आमचे बसत आयल्यात. Hebrews chapter 1 verses 14. Are they not all ministering spirits sent forth to ministers for those who will inherit salvation? देवदूत कोण तर ते सगळे आत्मे ते देवाची चाकरी करतात आनी तारण घेवची आसात तांकां आदार दिवंक देव तांकां पाठयता. देवान तांकां संवसारांत तारण मेळ्ळेल्यांचे सांबाळ करूंक, आदार दिवंक, राखोवंक, प्रोटेक्शन दिवंक तांकां ह्या संवसारांत धाडला. कोण रेप्रेजेंट करता आसात, कोण एम्बेसेडर्स आसात, कोण सेव जाल्यात, कोण देवाचे पूत जावन आसात, तांकां राखोवंक, सांबाळूंक देवान ताच्या बुडव्यांक एंजल्साक धाडला. आज आमी सतमानतात सगळे पळय. देवाचे नितीवंत भुरगे आमी. देवाचे नितीवंतपण जेजू क्रिस्ता वरवीं आमकां मेळ्ळा आनी तशेंच आमी ह्या संवसारांत ताजे प्रतिनिधी जावन आसा, एम्बेसेडर्स जावन आसा. कितले व्हडले पोजिशन पळयात. मोगाचें न्हू, आज हें आमी वळखना. आज आमी आमची गरीबसाण सांगून भोंवता आसा. देवाचे एम्बेसेडर्स गरीबसाण लोन काण, रीण काण आनी कितें काण लाचार जावन भोंवता आसा आमी. सारकें न्हू? सैतानान तकले भितर घाला आमच्या. कश्ट सांग तो तुका हेल्प करतलो. वय कश्ट सांगले तेन्ना देवाचो एम्बेसेडर हांगा कश्ट सांगून देवाक लजेक उडयता आसा. मोगाचें न्हू? भावार्थ्यांनी सदांच उगडास दवरात. सदांच देवा म्हाका जेजूचेर बावर दवरले, म्हाका तूं केन्नाच लजेक पडोवंक दिलें. हांव घेता तो न्हय, दिता तो जातलो. तूं म्हज्या सगळ्या गरजांनी पावोवन म्हज्या लागीं आसोन दादोसकायेन दवरून दुसऱ्यांक आदार दिता तो मनीस म्हाका करतलो. मनीस पाताक केले तेन्ना खंयच्या वाटेन गरीब जालो? स्पिरिच्युअली गरीब जालो. आत्मीक गरीबसाण आयली. तस जाल्यार आत्मीक गरीबसाण ह्या संवसारांत नातल्या वरवीं आत्मीक ग्रेस काय सर्गार्थान आयली जेजू क्रिस्ता थंय. आमी स्पिरिच्युअली ग्रेस जाल्या उरले सगळे सांगात मेळटले. सो देवान सांगला सदां पयलें देवाचें राज आनी नीत, उपरांत सगळें मेळटलें. देवाचें राज जेजू क्रिस्त आनी नीत ताजे वरवीं आमकां मेळटा तें रायचियसनेस आमकां मेळ्ळें जाल्यार आमी मोगाच्या भावनां आनी भयणीनो मनशा देव अशें सांगता आसा मनशा आख्खो संवसार जोडलो, तुजो आत्मो उगडायलो, प्राण उगडायलो, फायदो कितें? आज पळयात हांवें व्हडलो जॉन चॅप्टर 5:29 सांगलें दोगांयकी रिजरेक्शन आसा, दोगांयकी मरण आसा. एकलो सर्गार येता, एकलो आनी जोडली ग्रेस काय खंय वयतली? इतली ग्रेस काय पुंजावन दवरल्या. ताजे पासून तूं एक हांवें आयकल्लें, तुमी आयकलां आसतलें जायते फावटी, अलेक्झांडर द ग्रेट सगून एकलो आसलो. तो अंबानी अदानी सगळे वरवीं चड ग्रेस आसलो. सगळे अर्दे वर्ल्ड ताणें कॅप्चर केल्ले. रोमन आसलो न्हू तो? ग्रीक मॅसिडोनियाचो वा ग्रीक आसो. लास्टाक मरता आसतना ताका कळ्ळें हांव मरता वचून. सगळी ग्रेस काय इतली आसली ताका कळ्ळें खंय व्हरची ताका खबर ना. तेन्ना तो सांगूंक लागलो ताज्या ते फ्युनरल करतात त्या काशावाच्या भायर, त्या पेटयेच्या भायर 2 बुराक काडात, 2 हात भायर घालात. अलेक्झांडर द ग्रेट सांगता तो खाली रित्या हातांनी आयिल्लो, खाली हातांनी आयिल्लो तो ग्रेट खाली हातांनीच परते वयता आसा. ते ग्रेटनेस हांगा सोडून वयता आसा. सगळे सोडून येता आसा. मोगाचें न्हू, आमी सगळे तसलेच मनीस. मोगाचें आज आमचें काळीज
मॅथ्यू चॅप्टर 6:20 सांगता आसा, 19 आणि 20. Lay not up for yourself treasure upon earth, where moth and rust doth corrupt, and where thieves break through and steal. But lay up for yourself treasure in heaven, where neither moth nor rust doth corrupt, and where thieves do not break through nor steal. संवसारात तुमकां तेवे एकठांय करूं नाकात. थंय सानोस आनी कीड ते खावन इबाड करतात आनी चोर फोडटात आनी चोरून व्हरतात. पूण तुमकां तेवे स्वर्गांत जमोवन दवरात. थंय ताचो इबाड करूंक सानोस वो कीड ना आनी ते फोडून व्हरून चोरूय नात. कित्याक तुजो थेवो आसा थंयच तुजें काळीजूय आसतलें. मोगाचेरो आज आमी पळयलें जाल्यार आमचें काळीज खंय आसा. बायबल सांगता आसा आमी ह्या संवसाराचे न्हय, आमी थोड्या काळाक लागून देवान आमकां ह्या संवसारांत रक्तमासच्या कुडीन दवरला. सगळे मनशाक एक एक स्वात आसा. जेजू क्रिस्ता सवे नितीवंतपण कोणें जोडला, नितीवंत जाल्यात, जेजू क्रिस्ता सवे देवाचे पूत जाल्यात, तांकां सर्गार जेजू क्रिस्ता विणें अनिती भितर वचून फातकाचे गुलाम जावन इबाडा भितर गेल्यात. ते सैतानाक तयार केल्ल्या सस्तांच्या उज्यांत कास्ती भितर संवसारांत कोण उरनात. जाल्यार संवसाराची ग्रेस काय संवसारांतूच उरतली. ताका कीड लागतली, कळंब लागतली, कोस्मे येतले, पोन्ने जातले, चोर व्हरतलो. अशें तुजें काळीज खंय आसा थंय तुजे ग्रेस काय आसा थंय तुजें काळीज आसतलें. ताजे पसून तुमची ग्रेस काय सर्गार पूण जायात सांगता आसा. तुमची ग्रेस काय हांव खरें सांगता आसा. आज मोगाचें न्हू, आज आमी जायते लोक मरचे पळयता आसा आमचे बंतोनी. मरण कोणाच्यांनी बंद करूंक जायना. आज आसा, फाल्यां कितें जातलें हांवच नेना. मोगाचें न्हू, ह्या रक्तमासाच्या कुडींत ससनाक कोणाक जियोंक जायना. ह्या कुडींत जियेत आसतना तुवें ह्या वेळार जेजू क्रिस्ताक सोमी सोडवंदा धनी जावन मानून घेतला आनी जेजू क्रिस्ता सवे देवाचो पूत जावन नितीवंत जावन देवाचो प्रतिनिधी जावन ह्या संवसारांत तूं जियेला. ह्या संवसाराचो दिवो जावन प्रथमेचें मीठ जावन जेजू क्रिस्ताची गवायकी जावन ह्या संवसारांत जियेला. तूं जेजू क्रिस्ता सवे ताच्या महिमेंत आसतलो, नाजाल्यार ससनाच्या इबाडांत ससनाच्या उज्यांत वयतलो. ग्रेस काय कितें करतलो? तशें जाल्यार ह्या संवसारांत ग्रेस काय पूं जावंक आमचें काळीज थंय दवरूंक देवाना आमकां आपूण. तशें जाल्यार हांव विचारूंक सोदतां, तशें जाल्यार आमी ग्रेस काय दवरची गरज ना. तशें बायबल खंयी सांगना. ग्रेस काय तुका ग्रेस काय आसोंक नजो म्हणून सांगना. ह्या संवसाराची ग्रेस काय आसोंक शकता जाल्यार थंय तुजें काळीज आसोंक नजो. मगचें आख्खें काळीज आख्खें ताज्या बसून तूं जियोचें, ताज्या बसून तूं रावचें, ताज्या बसून तूं सगळें. मोगाचें आज ह्या संवसारा बसून संवसाराचे कुशालकाये बसून कितल्याय जाणांनी क्रिस्ताकच सोडून पाटी सरून गेल्ले आसात. मोगाचें चड दुखाची खबर क्रिस्ताक मोगाचें केन्नाच हांव तुमकां हांगा आसल्या हर एक लागीं सांगता आसा, कितलेय व्हडले त्रास येवं क्रिस्तांत पयस वचनाकात. मोगाचें हांव खरें सांगता आसा, वचोंक सोंपें संवसार आमकां व्हरूंक सोदता आसता, सैतान संवसाराच्या वाटेन आमकां व्हरूंक सोदता जाल्यार तसल्या मनशाक एक दिसा मोगाचें ताका 10 अवकारी भाशेन जातले. 5 अवकारी भितर सरल्यो, 5 अवकारी भितर तांकां तेल दिल्लें, सगळें दिल्लें, तांकां साल्वेशन मेळ्ळें, सगळें दिल्लें. दार धांपल्या उपरांत तांकां भितर सरोंक जावचें ना. बोबाव हाकाव जातली थंय. मोगाचें आज हांव मोगान सांगता आसा, सगळीं आमी भाव भयणां एकामेकाक एनकरेज करया, एकामेकाक आदार दिवया. आमी क्रिस्ताच्या येण्याक आमी तयार रावया. कित्याक ह्या संवसारा भितर मोगाच्या भावनान भयणो खावंक जेवंक न्हेसोवंक पांघरूंक असल्यार पुरो सोन 1 Timothy chapter 6 verses 10 कितें सांगलें आसा, पावल सांगता आसा. For the love of money is the root of all evil, which while some coveted after, they have erred from the faith and pierced themselves through with many sorrows, fights the good fight.
सगळ्या वायटाचे मूळ म्हणल्यार गिरेस्तकायेची आशा. असली आशा धरून कांय जाणां भावार्थ थावन कडसरून गेल्यात आनी अशें सोबार कश्ट दोग आपल्या माथ्यार तांणी ओडून हाडल्यात. मागीर पूण तूं देवाच्या भोगता असल्यो वस्तू सोडून दी. सदां देवाक मानवलोलो जाव आनी तुजें ध्यान मन लाय. ताची कोरी भक्ती करीत राव. भावार्थ प्रमाणें चल आनी भावा भयणीचो मोग कर. हांगा बायबल सांगता आसा पळयात, पयशांचो मोग सांगल्यार हांगा पयशेच न्हय. हांगा लावप मानी सांगले तेन्ना मोगाच्या न्हू सगळे सारके आमी वाचले तेन्ना, कित्याक हांगा इंग्लिशाक ट्रान्सलेट जाल्ले तेन्ना लावप मानी सांगून आयला. सांगल्यार सगळे ग्रेस काय सो मोग हांगा देवान सांगू ना व्हडले गाडयेचो मोग करनाका, गाडयेचो मोग पयशांचोच मोग करनाका सांगला. तशें ना, संवसाराच्या खंयचीय वस्तू जावं दी, देवाचे की चड त्या वस्तूचो आमी मोग करता. आमच्या काळजान ताका पयलो जागो दिता. आमी देवाच्या मोगांत पयस सरता, क्रिस्तांत पयस सरता. सैतान सदांच संवसाराच्यो वस्तू आमच्या दोळ्या मुखार, संवसाराची ग्रेस काय आमच्या दोळ्या मुखार, संवसाराची खुशालकाय आनी पोजिशन आनी दुसरें कितें कितें सगळें आमच्या मुखार दवरून आमकां पयस व्हरूंक सोदता. जेजू क्रिस्त ह्या संवसारांत रक्तमासच्या कुडींत आयिल्ले तेन्ना तेंच ताणें दाखयल्लें ह्या संवसाराचो सगळो वैभव सगळे संवसाराची ग्रेस काय ती हांव तुका दिता. ती म्हज्या लागीं दिल्या. केन्नाच देवान संवसाराची ग्रेस काय सैतानाच्या हातीन दिल्ली आमी पळोवंक ना. दिल्ली आदामाक आनी येवेक, ती घेतलेली सैतानान तांचे सगळे पोजिशन घेवन ते सगळे आपणा हातीन दवरला आनी आपूण प्रिन्स जावन भोंवता आसा. वाऱ्याचेर पदवी चलयतलो. ह्या संवसारांत राजकुंवर सांगता आसा आपणाकच. मोगाचें न्हू वो हर एक लागीं आज दिवंक सोदता आसा. भावार्थाक आयिल्ले तेन्ना आनी कितें ऑफर करूंक सोदता. मोगाचें न्हू तुजें काळीज देवातान पयस व्हरचें पसत तितलेंच ताच्या आलोचेन. तुका देवातान पयस व्हरूंक, तुका सर्गीचें राज तुका देवान खंयचें फाव केला तांतले भायर व्हरूंक, तुजी सिटीजनशीप काण उडोवंक, तूं त्रासा भितर पडोवंक, तूं अडखळे भितर पडोवंक. मोगाचें न्हू आज आमकां जायते फावटी दिसता हे सगळे आमी भावार्थी तशें आसात. तो बरो आसा, टिमलो बरो आसा, आनी खारो बरो आसा, आनी कोण आसात न्हू जायते. तूं चौगले पळय कितलो बरो आसा, अंबानी कितें आसा, अदानी कांय कश्ट आसा. व्हडले 25 करोडाची गाडी हाडल्या की काय बरें आसा. हांगा तूं जेजू सांगून बेश्टे वानाव घालून हांगा भोंवता आसा. सैतान सांगता पळय ताजें घर पळय आनी तुजें घर पळय. ना कोण प्रीच करतना सांगता आसलो हांवें आयकल्लें. म्हाका हें रॉंग प्रिचींग हा. तांच्या की व्हडली घरां आमकां आसूंक जाय. कोण सांगलें? खंय बरयला? लोक कांय हें पळयना, बायबल पळयना. ताच्या पसून तो हारतात. मोगाचें न्हू देवान ह्या घरांत मॅन्शन आसा सांगून बरोवना. तुका मॅन्शन आसा थंय. मोगाचें न्हू थंय पॅलेस आहा तुका, थंय मोहिमेवन घरात. तूं चिंती नाका तूं असो आसा सांगून. थंय देव तुका इतलें बरें तुका तयार करून दवरला. ह्या संवसारांत तूं निती पसो, तूं पवित्र पसो, झूज सांगता आसा. ताच्या फाटल्यान तुजें काळीज घाल नाका. तुज्या लागीं देव केन्नाच कांय उणें जावंक दिना. मोगाचें न्हू जायते फावटी आमकां कितें दिसता देव आमकां बुकेवंक दितलो ना. मोगाच्या भावांनी आनी भयणीनो, जेजू क्रिस्ताचेर भावार्थ दवर. देवाची भुरगीं जावन तुमी जियेता आसात होय जाल्यार केन्नाच तुमी बुकेवची नात, केन्नाच तुमी ताणेवची नात, केन्नाच तुमकां कांयच उणें जावचें ना. हांव खरें सांगता आसा, केन्नाच कोणा लागीं मागता ती न्ही, दिता ती. एक बऱ्या भलायकेन जियेता ती देवाची भुरगीं जावन आसतल्यात. बरें नितीवंतपणान जियेता ती. मोगाचें न्हू बऱ्या सैमान जियेता ती. आज आमच्या वाड्यांत आमचे सैम पळयतात लोक. पास्टाचे सैम पळयतात लोक. पास्टाचे फॅमिलीचे सैम पळयतात सगळ्यांचे. आमी बरीं आसा वय जाल्यार आमी हांगा स्टेजीचेर कितें सांगता वचून थंय केस्तांवकार झगड्याकार फायटींग आनी प्रेज लॉर्डांगा आनी थंय सकयल सुणे माजार. तशें जायना. मोगाचें न्हू झूज न्हय आमचे हर एकल्याचे पळयात. आमी जेजू क्रिस्ताचो ह्या संवसारांत देवाच्या महिमे पसून देवान मिसून काडली भुरगीं आमी. मोगाचें न्हू एक बरें जिवीत जियेया, एक पवित्र जिवीत जियेया, एक नितीवंत जिवीत जियेया. देव सदांच आमकां आशिर्वादीत करता. मोगाचें लास्ट इयर म्हजी भयण जून 29 एक्सपायर्ड जाली. ताज्या पयलीं म्हजी भयण सदांच
म्हाका 2 दिसांक एवटी फोन करता आसली, पयले तावन करता ती, सदांच म्हज्या लागीं विचारता, बाबा तूं कसो आहा, कितें करता आसा. एक सांगता आसली, तूं देवाचो सेवक उगडास दवर, ह्या संवसारांत तूं देवा भाशेन जियेना जाल्यार, देवा भाशेन चलना जाल्यार, देवा भाशेन नितीवंतपणान तूं चलना जाल्यार तेंच्या त्या सुवातेरलो सकयल देव खंयच्याय कामाक लाग. ते रावलाय नितीवंतपणान राव, पवित्रान राव, देवाच्या एक बरें एग्जाम्पल जावन राव. सदांच सांगतातलो म्हाका सदांच उगडास येता म्हज्या भयणीन सांगल्या उतराचो, कित्याक ती मरण पावच्या 2 दिसां पयलीं तिणें म्हाका फोन केल्लो, कसो आहा, कशें मागणें करता. तुजें कांय विचारना तूं, तुजें मागण्याचें जिवीत कशें आहा, तूं कशें आहा विचारलें. म्हजें रक्ता मातशें कुडींत हांव मरणाक भियेना सांगता आसली. मरण सगल्यांक आसा, हांव तयार जालें, हांव देवा मुखार उबें रावंक तयार आसा. तुमी हांव येता सावन रडनाकात, हांव येता सावन बऱ्या सुवातेक, तुमी त्या सुवातेर येतल्याच चड हांव सत मानता. म्हाका म्हणजे भयणीची उतराय. हांव देवा कार्गा दिता, सदांच कोणा लागीं झगडनाका सांगता आसली, कोणाच काळजांत राग दवरनाका सांगता आसली, सदांच सगल्या सत अर्गा दी सांगता आसली. कित्याक हें सगळ्यांक वाचता आसलो. एक मनीस एनकरेज करता आसा तो चड गरजेचो मोगाच्या भावान आनी भयणीनो. म्हज्या जिवितांत म्हजी व्हडली भयण सदांच म्हाका एनकरेज करता आसली, सदांच हांव एनकरेज जाता आसलो. हांव सदांच कितेंय जाल्लें जाल्यार तिका हांव फोन करता आसलो आनी ती म्हाका सदांच देवाच्या उतरांतल्यान मागण्यांतल्यान ती म्हाका एनकरेज करता आसली. देवा बापा गार्गा मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, आयज आमी ग्रेस काय आसूंक नजो म्हूण सांगना मोगाचें न्हू, सगल्या लागीं ग्रेस काय आसूंक जाय. कित्याक बायबल सांगता आसा कोरिंथकारांक बरयल्ले चिठीन, आसून दुसऱ्यांक दिता इतलें तुजे लागीं आसूंक जाय, आसून दुसऱ्यांक दिता तितलें. खरें सांगता आसा, आज आमी सगळे ह्या सुवातेर आसा, आमी कोणेच निराशी जावची गरज ना. आमकां राखूंक देव आपल्या बुडव्यांक धाडला आनी आमचें प्रोविजन आसा न्हू, देवा तावन येता. कितेंय जायते फावटी कितें जाता, हो गव्हर्मेंट येतलो आमकां त्रासा भितर घालतलो, खंयच्या गव्हर्मेंटा वरवीं आमकां त्रासाक घालूंक जायना, कोणा वरवीं आमकां लुटूंक जायना. मोगाचें न्हू, कितली म्हारगाय चडटली. मोगाचें न्हू, म्हजो बापूय म्हाका उडो आसा, तेन्ना दुकरा मासाक 5 रुपया आसले. दुकरा मासाची खबर सांगना हांव, जाल्यार आज ना कोण चिंतले पास्टाचें म्हण हांव दुकरा मास आसा ना, दुकरा मासाचें सांगना. दुकरा मास आमी केन्ना विका काडटात, 5 रुपया आसले. आनी ताजे उपरांत ताका 50 पैसे कितें चडले आनी मुखार म्हजो बापूय सांगता आसलो 5.5 जाले आनी कशें खावचें काय जावन आतां 400 रुपया जाल्यात, जाल्यार तितलेच कथा आसात. देव आसा न्हू, ताजी कितलेंय सोडूं दी, कितलेंय जावं दी, दुकरा मास जावं बोकड्या मास जावं मार्क्साचे वयर हांव सांगना, आज खंयच्योय वस्तू जावं देव प्रोवायडर जावन आसा, कित्यांच उणें जावपाक दिना. मोगाचें न्हू, बेश्टेच सिलिंडराक आनी 1,500 जाले. सिलिंडर हांव घेता आसतना ल्हान आसलो तेन्ना 70 रुपीज दिता आसलो, 70कय आज 1000 कितले म्हाका खबर ना, कित्याक घरची घेता आसतात. ताजे पसून तूं आज सांगता आसा, आज हांव कितें सांगूंक सोदता आसा, सिलिंडराच्या वयर म्हाका कांय पडोवन वचूंक ना. आमचो देव कोण सांगून सांगता आसा तितलेंच, आमचो देव कोण. मोगाचें आज आमी भावार्थी, आज आमी सर्गीच्या राजाचे प्रतिनिधी, आमी एम्बेसिडर्स, आमी पूत, आमी सिटीजन, आमी ह्या संवसारांत जियेता आसा, चलता आसा. ह्या संवसाराच्या वस्तूचेर आमचें मोन ना, देवाच्या जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत थंय तावन येता त्या प्रोविजनाचेर आमचें नदर आसा. आमी ताजे पसून जियेता आसा. मोगाच्या भावना आनी भयणीनो, आमी केन्नाच भियोवचें न्हय, निराशी जावचें न्हय, अस्कत जावचें न्हय. जेजू क्रिस्ता सवे भावार्थ दवरून ताजे एकवटान जियोवचें. मोगाच्या भावना आनी भयणीनो, हरी एकले की देव बरें करूं, देव तुमकां आशिर्वादीत करूं. प्रेज द लॉर्ड.